हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हांव समजतां सगळीं बरीं आसतलीं म्हणून. आनी म्हाका न्हू कंटेनर जार हाडलीं. आमी जॅलोपीन अशें करून जार हाडटाय आनी हांव ती रियूज कोता. एमटी जाल म्हणटरी कित्याक बरें जाता. आनी म्हाका न्हू सगळे मसाला हांव तेश करून भरून दवरलो आहाय. आनी लांब जाताय न्हू एग्जॅक्ट जाताय सायजीची. सो म्हाका ती बरी दिसताय. आनी ग्लासा जार न्हू प्लास्टिका हांव तितू मातशें यूज करूं वचना. पयलीं यूज कोतालें आनी ती सगळीं भायर मारली. थोडीं आहाय आसतलीं म्हाका कडेन. सो आतां हांव स्टिकर काडपाक जाय हांव हेअर ड्रायर यूज कोता. आनी हेअर ड्रायर यूज केलो न्हू तुका स्टिकर मातशें स्मुथली येता. नाल्यार कितें जाता उदकां बी घालून दवरलें न्हू जाल्यार तो अर्द स्टिकर थिंगा आसता जारा लागलेलो अर्द स्टिकर तुका येता. सो तेका लागून म्हाका तें बरें दिसना. मागीर तेशें करून हेअर ड्रायर यूज कोता. आनी हेअर ड्रायर आतां स्टिकर घाम मातशें ओलो आहा न्हू आतां हांव ती घाम काडपाक पिंक स्टाफ घेता. आनी पिंक स्टाफ यूज केलें न्हू बरो वयता. अशें करून मातशें घांसूं पडटा चड वगत न्हू रोखडें वयता. स्टीक आहा तो वयता तेजी घाम आहा ती वयता. आनी मागीर हांव तें वॉश लिक्वीड आसा तेज्यान हांव क्लीन कोता मागीर. आनी मागीर हांव सुकोंक घातलें. हिंगा हांव न्हू मेशीन भायर काडला म्हाका तांतीं बॉयल करपा जाय. आनी म्हाका सगळीं मेन 12 जाय. ताका लागून हांव 2 बॅच कोतोलें. आनी हांव न्हू तांतीं हिंग बायलां न्हू दोता कांय जायनाय. आनी आमगे विकां म्हळ्यार रोखडीं काबार जाताय. आतां विकां काबार जायना आहलीं 2 वीक 3 वीक वयताय न्हू जाल्यार हांव फ्रिजीन दोता आहलोलें. सो तिंकां रोखडीं काबार जाताय हांव बायलां न्हू दोता. हे स्प्रिंग रोला पेस्ट्री हांव यूज कोतां. हे न्हू रेडीमेड मेळटाय हितून 30 हाय. सो हांव हे आटां नाल्यार हेज्या ल्हान आहल्यार त्यो हाडटा. स्प्रिंग बी रोल कोता न्हू जाल्यार ते हाडटा नाल्यार हे यूज कोता. सो आज हांव हे फीश एक रोल कोतोलें. क्युबना लागून म्हाका चड करूंक पडटा. आनी कॅसी खाता तितू हांव आनियन घायना न्हू पावडर घाता तेका लागून तेका कांय खबर आसना. आनी कोण आनियन बी भुरगीं खायना न्हू तेशें कोण दिवपा जाय. मातशें तुका आनियन घायल्यार मातशें टेस्ट येता नाल्यार टेस्ट येना. सो आज हांव एक फीश रोल कोतोलें. हे एक बॉयल करपा मेशीन हांवें लिडलांत गेलेलें. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान इबे चोवपा जाता. एमेझॉना पासून चोवपा जाता. आनी न्हू जायत भाशेन पॅटर्नूय येता आनी रेटूय आसता डिफरंट. तुमकां जाय जाल्यार चोया. आनी जाल म्हणटरी एक जाल म्हणटरी न्हू आला माजोता. आनी बरी जाता बेगीन फास्ट जाता बॉयल जावन येताय. हांव बटाट बॉयल कोतां. तुमकां कितू जाय ते घे. हांवें सद्या 5 घेयलाय. हिंगा हांव थोडें मीठ घेतां. हांव बॉयल करून दवरतां बटाट हे. बटाट आतां बॉयल करून जालें. पयलीं हांव चॅक कोतोलें जालें काय म्हूण तें. नाल्यार जाल नाल्यार मागीर पोतून हें करूं जाता न्हू मातशें उकडूं जाता. आनी हें जालें आतां. सो आतां हांव भायर काडटो तेंकां आनी बरें निवोन दवरतलें. सारकें चड निवोन दवरपाना. म्हणजे स्कीन काडूं जाता तेशें करून कोतोलें. आनी मातशें गरम आसतना न्हू मॅश केल्यार बरें जाता. आनी तोंड जावं पुसान रावलें न्हू बटाटे मॅश करूंक गेलें बरें जायनाय. तेका लागून मातशें गरम आसतना मॅश करपाक बरें जाता. आनी रायस मॅशर आहा जाल्यार तेज्या बरें जाता. कित्याक तेका जायते आसता न्हू प्लेट आसताय तेका बारीक आसता ते मातशें मोठे आसताय. आनी बरें जाताय तेज्यांनी. हिंगा आतां बटाट मॅश करून जाल न्हू. आतां हांव कितें कोतोलें ट्रान्सफर कोतोलें कंटेनरान घातोलें. आनी हिंगा आतां हांव तांतीं घेयलें
टुवेल आहाय म्हूण सांगलो न्हू आनी हांव तेंच्या कोरबां काडटा आनी गरम आसतना न्हू उदकां घालून शिरीपणां पण निवल म्हणटरी उदकां घालूंक जाय गरम गरम ती उदकां गायली न्हू ती न्हू कोरबां सारकी येयनाय कळ्ळें ती तेशी हातून गरम उदकां हातून हांड्यांक घालून उकोळ्ळी आनी तेशी दवरूंक जाय नीव पुसन उदक कित्याक बरें जाता नाल्यार भायल्यान काड आनी दवर उदकां घायनाका उदकां मागीर निवल म्हणटरी तुज्यान घालूंक जाता तेका मातशें कोरबां घालून न्हू तें आतां पयलीं हांव वॉश कोतोलें आनी हिंगा हाफ कोतो तेंच्या हाफ कोन्न हांव सेपरेट दवरतोलें हिंगा हांवें ग्रीन चिलीज घेयले 5 ते 6 घेयले आनी हांव बारीक चॉप कोतोलें आनी मातशें स्पायसी आहा न्हू जाल्यार तुका मातशें फुडां आनी टेस्ट येता आनी हे तितू स्पायसी न्हय सो तेका लागोन मागी कोट न्हू तुका टेस्ट केल म्हणटरी सो तुमक जाय त्यो घेयाय आतां हांव स्लरी कोतां सो हिंगा हांव प्लेन फ्लोर घेयलां तुमकां कितू जाय तें घेयाय आनी उदक घेयलां आनी स्मूद हांव पेस्ट कोतोलें कित्याक ती म्हाका मागी जायी हिंगा हांवें टुना टीन घेयलें 3 घेयलें आनी म्हाका जाय जाल्यार न्हू आनी घेतोलें उण बी पोटाय जाल्यार आनी हांव हेजी ऑयल आसत न्हू हांव ती यूज कोरपाना हांव भायर उडयतोलें एक पार्ट कितें आसता आनियन आसना गार्लीक आसना जिंजरूय आसना आनी ही रेसिपी हे तिनी वस्तू वयताय हांव पावडर यूज कोतलें आनी तुमकां पावडर ना न्हू जाल्यार तुमच्यान कितें करूं आतां पयलीं होण मारूं जाता म्हळ्यार होण मारता आसतना ही ऑयल यूज कोराय आनी आनियन घाले कितू जाय तो एक जाल्यार एक घाले 2 जाल्यार 2 घाले आनी जिंजर घाले थोडेशें आनी गार्लीक घाले आनी होण माराय आनी मोको आहा हांव यूज कोता तुमको आहा जाल्यार तुमी यूज केल्यार जालें हिंगा हांव सॉस यूज कोतां तेरियाकी सॉस म्हणलो हो जॅपनीज हो आनी हो तरी तुमकां मेळना न्हू तुमच्यान स्वीट चिली सॉस यूज कोराय आतां हो 2 टेबल स्पून हो सॉस यूज कोतां हिंगा हांव हॉट एंड स्वीट सॉस यूज कोतां 2 टेबल स्पून नाल्यार 1 टेबल स्पून पसून यूज केल्यार जाता हिंगा मस्टर्ड सॉस यूज कोतां 1 ते 2 टेबल स्पून यूज कोराय मस्टर्ड सॉस ना न्हू कांय नाय जावं तुमच्यान मायोनीज आहा न्हू कोडे तो यूज केल्यार जाता हिंगा हांव ग्रीन चिली यूज कोतां चॉप केलेल्यो हिंग 5 ते 6 घेयले तुमकां कितू जाय ते घेयाय हिंग टुना फीश घेता 3 टीन घेयल्या म्हाका जाय जाल्यार हांव आनी घातोलें ऑनियन पावडर घेयला 2 टेबल स्पून 1 टेबल स्पून गार्लिक पावडर घेयला 1 टीस्पून जिंजर पावडर घेयला 1 टीस्पून व्हाईट पेपर पावडर 1 टीस्पून गरम मसाला पावडर सॉल्ट टू टेस्ट मिक्स कोन्न घेता पयलें पयलीं हांवें न्हू 3 टीन घेयल्लीं आतां आनी एक घेयला हांवें टुनाचें मॅश केलो तो बटाट घाता हिंग कोथमीर आहा ती घातां कातोलोली आतां हांव गॅस बंद कोतां
स्प्रिंग रोल पेस्ट्री ते न्हू फ्रोझन आसताय न्हू आनी हांवें ते सकयल न्हू टावल घायला तुमगे किचन टावल आहा न्हू तो घालाय कित्याक उदो आसत न्हू ते एब्जॉर्ब जाता नाल्यार न्हू ते सगळे न्हू उदका जाता आनी ते हुणटाय तेका लागून हांव तेशें करून कोत्ता आनी कांय जावपा वचना आनी हांव एकूच शीट काडून दवरता कित्याक बरें जाता अशें करून कुकींग कोत जाल्यार तुका फास्ट जातलें रोल कोरपा आनी न्हू ते मागीर एक पाट कितें जाता पिंचताय त्यो स्टीक आसताय न्हू एक पाट बऱ्यो येताय हिंगा हांव ही शीट घेता स्प्रिंग रोलाची टुना मिक्सचर घातलें तुमकां कितू जाय तो घालाय हांव दिसतो घातां एक हाफ तांतयां स्लायस घाता हिंगा आनी हांव रोल कोत्ता हे भाशेन पयलीं हांवें स्लरी करून दवरलो न्हू ती आतां यूज कोत्तोलें हिंगा आतां लास्ट एजीसाचेर न्हू आतां हांव स्लरी लायता तेका कित्याक स्टीक जावपा जाय म्हूण आनी तातूंत तूं लायना न्हू जाल्यार स्टीक जावपा ना न्हू सो आतां हांव ती लायन स्टीक कोत्तोलें आतां हे सायडीन तुमकां ओपन आहा न्हू तुमच्यान जाय जाल्यार लावपा जाता आतां हांव इदी लायता जाय जाल्यार मागीर स्टीक जाता न्हू अशें करून कोण दवरपाचें सगळे एक कोणी दवरपाचें हिंगा हांव ब्रेड क्रम्स घेता हो हांवें सांबालांक घेयलो एक्सप्रेस सावथ हॉल तुमच्यान न्हू फ्रेशूय बी लावपा जाता पयर हांवें अशें करून भाजून केलोलो एक पाट हांवें फ्रेश लायन दाखयलो तुमकां आनी दुसरे पाट हांवें केलो तेदोण हांवें भाजून दाखयलोलो हो हांवें म्हगे रेडीमेड हो तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान सांबालांक घेवपा जाता क्वॉलिटी फुडांय मेळटा मोर फुडानूय मेळटा ओके थिंग ट्राय केल्यार जालें हिंगा हांव 2 एग घेता पयलीं तांती हांव डीप कोत्ता मागीर हांव ब्रेड क्रम्सांक घाता ही आतां एक फीश रोल रेडी जाले तुमच्यान फीश एक रोल पसून मोडूं जाता तुमकां जाय ते भाशेन मोडूं जाता म्हळ्यार न्हू एक कितू जालें जाण तूं 24 जालें आनी हांव न्हू हे झीप लॉक बॅग आहा न्हू तितून घातलें कितू जाय तें आनी हो न्हू हांव डीप फ्राय कोत्तोलें आतां जाय तितल्यो हांव फ्राय कोत्तोलें हो रेडीमेड हांवें क्रम्स यूज केले न्हू एक फीश रोलार लायलो न्हू हांवें तो न्हू दुसऱ्या दिसा पसून क्रिस्पीनस वता आनी आमी घरान तर केलोलो क्रम्स न्हू आतां लायलो आलो जाल्यार दुसऱ्या दिसा पसून तितू क्रिस्पीनस वना सॉफ्टीश वता आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी हो यूज करूं जाता आनी ना जाल्यार तुमच्या घरांतू पसून यूज करूं जाता कितें पार्टी बी आहा जाल्यार कितें तुका बरें दिसोंक जाय फूड जाल्यार तुज्यान हो यूज करूं जाता हो मातशें म्हारग पडटा क्रम्सू आनी तुका घरान केलोलो ब्रेड हाण केलो तो मातशें उदी सवाय पड न्हू जाय न्हू तुमकां एक फीश रोल हांवें रेसिपी शेअर केल्या हांव केन्ना कोतां म्हळ्यार सोदां डेली कोना आनी सोदां काल काळजांतान मोग आसूं कीप स्मायलींग एंड ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरी